5 shops in Ponda's Indira Market have been sealed for failing to clear their dues despite notices. The decision was finalized during a recent municipal council meeting, and according to the chairperson, the municipality is owed approximately Rs 3 crores in pending payments. Our reporter Krishna Naik brings you more details. पोंडा म्युनिसिपालिटीन ऑर्डिनरी मिटिंगेक एक ठराव घेतिल्लो की जे दुकानांनी ड्यूज भरनात तांचे सील करपाचो आनी आतां सद्याक म्युनिसिपालिटीन हाजेर सद्याक स्टार्ट केल्लें आसा सील करपा खातीर आनी आज हे 2 दिसांत आतां सद्याक इंदिरा मार्केटाक 5 शॉपांचे सील केल्ले आसा आनी कित्याक लागून म्हटल्यार जे तेणें पयशे भरूं नासले आनी तांकां रिक्वेस्ट केल्ले पयलीं नोटीस धाडिल्ली भर म्हणून भरूं ना आनी आतां अशें खूब 3 कोटी सुमार ड्यूज आसात आनी 3 कोटी खातीर सगळ्यांना नोटीस धाडिल्ली आसा आनी तांचेरय ते कारवाय करतले अशें चेअरपर्सन सांगिल्लें आसा. आमची पयली ऑर्डिनरी मिटींग जाली आनी ते मिटिंगेक अशें डिसायड जालें की आमकां म्युनिसिपालिटीक जवळ जवळ मोर दॅन 3 crores 3 कोटी वयर आमकां ते पयशे म्युनिसिपालिटीक घेवपाचे आसात आनी त्या प्रमाणे आमी पयली फेज जी बस स्टँडार आमची 29 दुकानां आसा म्युनिसिपालिटीची आनी त्या दुकानाक जवळ जवळ म्हाका दिसता ड्यूज 75 लाख सुमार आमकां फक्त बस स्टँड ही जी 29 शॉपां आसा 29 शॉप्स बस स्टँडार जी आसा इंदिरा मार्केटान ते 29 शॉपाचे आमकां नियरली 75 lakhs आमकां घेवपाचें आसा. आमी कितें केलें की कावन्सिलान डिसायड जालें की सगळ्यांक तांकां नोटीस ऑलरेडी पयलीं धाडलेल्योच आनी आमी कावन्सिलान डिसिजन घेतलें की जे ड्यूज आहा ते जाता तितले कडेन बेगीन भरपा जाय कित्याक ही बरी वर्साचें आनी रेंट कशें आशिल्लें तांकां हे आतांचें रेंट न्ही जे रेंट 1000 रुपया जे 800 रुपया अशें रेंट आशिल्ले जे शॉपार पळय थंय चलयता न्ही तेंचे एकटो 2.5 लाख 5 लाख एकटो 10 लाख एकटो 12 लाख अशें आनी कोणे जी दुकानां सुद्दां घेतल्या न्ही थोडे उजगांवचे आसा कोण दुर्भाटचे आसा आनी खंयचे अशे जेन्ना न्ही आमी पळयल्लें अशें ह्या लोकांनी अजून पर्यंत पयशे इतले लाखांनी रुपया आमकां म्युनिसिपालिटी आनी आसा फक्त इंदिरा मार्केटाचो कुडको याद धरात 19 शॉपांचेर ताबडतोब आमी पयलीं एक 4-5 दुकानां सील केली सील केल्या नंतर ते म्हाजे कडेन सुद्दां पावले आमी खंयच कॉम्प्रोमायज करपाचें ना परत रिक्वेस्ट करता मातसो टायम घेया तुमी सुद्दां पूण मातसो जाता तितले बेगीन हे पयशे मात फारीक करा. Krishna Naik, Subhashish Govekar and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.